एक कोडकार जेजू सरशी उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी ताका लावन म्हणलें, ओय म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका बेगीनच धाडलो आनी खोरायेन म्हणलें, पळय कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यान्निकाक दाखय आनी तूं नितळ जालें म्हूण तांकां सोत दाखोवच्याक मोइदेसान फर्मायलेलें दान भेटय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन पुरगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्तींक खंयच्याच नगरान वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुरे सुवातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगले कडेचो लोक ताचे शीं येतालो. बाबड्यानू, आमच्या दरेकल्याचे मागणें ह्या कोडकारा भाशेन जावंक जाय. तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जायते फावटी म्हजी खोशी आमी देवा मुखार घालता. ना, आमी देवाची खोशी आमचे सगळें जावं म्हूण मागुया आनी तेन्ना की आमकांय कुशालकाय भोगतली आनी देवाची खोशी जाल्यार तो आमकां बरी करतलो, तो आमकां नितळ करतलो.